जिवीत तुला बोलताय देण पारांच्या सर्वेस मुळा तुका मी वंदिता महिमा तुझी सदांच गाता काळजांत बेवास्ता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सम्या जेसू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो ख्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या बाबानो आणि भयणीनो आम्ही भाग्यवंचे हर एक धर्मीक कार्य आमकां नवी मनशां करूंक जाय पण सडावत जावन आम्ही भाग्यवंचे मिसाचे बलिदान जावन दी स्वीकार करचे कुमसार जावन दी अटेंड जावचे नवेन जावन दी आमकां आसले पर्यंत परत्यान पाटिंगारा व्हरता जाल्यार ताचे तावन कांय प्रयोजन येना 100% आमकां बदलूंक जायना तें गॅरंटी पण 1% म्हणी आमी हर एका मिसाच्या बलिदानांत ते आमचें करून काणी गेल्यार खंडीत ती नवेंपण आमचें थंय येता देव सदांच आसर्यां करता पूण हे आसर्यां दोन रितींनी आमी पळोवंक साध्य आसा एक बवार्थ नासतना आनी एक बवार्थाच्या दोळ्यांनी केदाळा बवार्थाच्या दोळ्यांनी आमी पळयता त्या दाळा थंय परिवर्तन येवंक साध्य आसा तर मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो आज आमी वांटो घेवचें हे मिसाचें बलिदान आमच्या जिवितांत एक नवेंपण हाडून दी म्हणून मागून आमची पातकां आतां आमी वळखून घेवया आनी म्हणया हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुणे हांव सांगता मनान चिंतन तोंडान सारून वायट बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो व्हड अपराध या प्रसोस भगवान सदां संकार बरे सगळ्या देवदूतांनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता सर पदवेदार देव आमची काकूळट करो आमची पातकां बगसून आमकां सस्ताच्या जिविताक पावो आमची मागणी मानून
देवबापाचे महिमे जेसू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर प्रार्थूया सर्वेस्परा सासनाच्या तेपा तुवें पदवाच्या भाग्यवंत आंतोणी कर्या भावार्थाचो हुशार प्रसंगदार आनी गरजे आकातांत आसल्ल्यांचो तिरास्रो करून दिलोय ताचो पाटलाव करून जेजूचो पाटलाव करूंक आमी शिको आनी सगळ्या आमच्या गरजांनी ताची मजत आमकां मेळ्ळो आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सभेन पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजभर चलयता सासनाच्या सासना होसेया प्रवादाच्या पुस्तकांतले वसप सर्वेस्पोर अशें म्हणटा रायाक तांणी नेमल्यात पूण म्हजे खुशे विरोध फुडाऱ्यांक ताणें विंचल्यात पूण म्हाका कळीस नासता आपल्या रुप्यान आनी भांगारान आपणा पसत ताणें मुर्ती केल्यान पूण तांच्याच नासाचे कारण त्यो जातल्यो समारिया तुज्या वासराचो हांव तिरस्कार करता म्हजो राग तांचेर पेटला आपणाकच निर्मळ करूंक आनी कितलो काळ तांकां जाय ते वासरू इस्रायेलांतावन आयिल्ले एका कसबी वावरड्यान ते केल्ले ते बिलकुल देव न्हय समारियाच्या वासराच्या कुडक्यान कुडके जातले वारे ती वोमतात देखून वादळ ती लुंवतले कणसानांतले लोक गो पीठ दिना दीत जाल्यार परकी ते ग्राशितले एफ्राइमान आपल्या पातकाच्या प्राचिता खातीर वेदी वयर वेदी बांदल्यो पूण त्यो वेदींच एक पाताक जावंक पावल्यो म्हज्या धर्मशास्त्रांतले कितलेय कायदे हांव ताका बरोवन दीन जाल्यारी आपणाक ते परके म्हूण एफ्राईम लेखतलो बलिदानां ती भेटयतात आनी मांस ती खातात पूण सर्वेस्पराक ती बलिदानां मानवनान तो तांच्या अपराधाचो उगडास करतलो आनी तांच्या पातकांक ख्यास्त लायतलो ती परतून इजिप्ताक वेतली देवाचे उतर हे देवाचे हुडुपकार इस्रायेलाच्या भुरग्यांनो सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरा इस्रायेलाच्या भुरग्यांनो सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरा आमचो देव सरकार आसा आनी ताका जायते सगळे तो करता पूण अनभवार्थ्यांची बोंबी रुपया भांगाराची मनशाच्या हाताने घडलेली ती इस्रायेलाच्या भुरग्यांनो सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरा तांकां तोंड आसा तरी ती उलयना तांकां दोळे आसा पूण तांकां दिसना तांकां कान आसा तरी तांकां आयकूंची सकत ना तांकां नाक आसा पूण तांच्यान हुंगूंक जायना इस्रायेलाच्या भुरग्यांनो सर्व
सर्वेस्पराचे विश्वास दवरा हाताने तांच्या आपडूंक जायना पायांनी तांच्या चलूंक जायना तांची घडना तांचे परी जातले तांचेर विश्वास दवरलेले तांचे बरीच जातले इस्रायेलाच्या भुरग्यांनो सर्वेस्पराचे विश्वास दवरा इस्रायेलाच्या भुरग्यांनो सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरा तोच तुमचो आधार आनी तुमची आरोनाच्या भुरग्यांनो सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरा तोच तुमचो आधार आनी तुमचे इस्रायेलाच्या भुरग्यांनो सर्वेस्पराचे विश्वास दवरा इस्रायेलाच्या भुरग्यांनो सर्वेस्पराचे विश्वास दवरा बकऱ्यांक वळखता आनी ते म्हाका वळखता हालेलुया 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 सर्वेस्पर तुमचे सोफे आसो समातेवा परमाणे जेसू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सोम्या जेसू आणि ताचे शिष्य भायर सरतना थोडे जण जेवणसर लागलेल्या एका मोन्याक ताचे सरशी हाडून आयले जेवणसराक ताणें धांवडायल्लेंच मोनो उलोवंक लागलो लोक सगळो बिजमीस जावन म्हणालो इस्रायलांत असलें केन्नाय पळोवंक मेळिल्लें ना पूण फारिसेव म्हणा लागले जेवणसराच्या मुखेल्याच्या बळान तो जेवणसार धांवडायता अशें जेजू जुदेवांच्या सिनोगॉगांनी शिकयत जेजूच्या राजाची बरी खबर पासारीत हर एक तराची पिडा शिडा गुण करीत सोर शार आनी हळ्यांनी भोंवतालो लोकांचे जमे पळोवन ताचे कळीज कळवळायेन भरलें कित्याक गोवळी नातल्ल्या बकऱ्या बरी ते घुसपडून बी जोडलेले देखून जेजू आपल्या शिष्या लागीं म्हणालो पिकाबळ येतेश्ट आसा पूण वावराडी थोडेस देखून पिकाच्या धन्या लागीं ताणें आपल्या पिकाच्या शेतांत वावराडी धाडच्याक मागा देवाचे अवतार हे वाकणी तुका ख्रिस्ता प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया अर्गां तुका सुमयान जेसू महिमा तुका सुमयान जेसू हालेलुया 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 क्रिस्ततय म्हज्या मगाच्या भावान आनी भयणीनो त्या गांवांत बार नातले बरें न्ही तुमकां बरें भियेत येल्यांक तुमकां हांसो येता बार ना म्हळ्यार थोड्यांक तांचे तोंडां इटली जाली बावली ओके बार नातलें ओके बार नातलें समाधान आहलें हळ्ळेंत गांवांत समाधान आहलें थंय आसल्या एका व्हडल्या मनशान त्या गांवाक एक नवें बार ओपन करूंक चिंतलें
थोड्यांक बारी खुशी जाली, थोड्यांक कळवळे बगळे. त्या इगर्जेंत एक मागण्याचो पंगड आल्लो. ताणी सांगात आयली, आमच्यान दुसरें कांय करूंक जायना, आमी सक्कड एका मनान मागया. कित्याक म्हळ्यार मागण्याक एक सकत आसा. एक हप्तो, 2 हप्ते आनी सांगात मेळोन मागणे. काल्याक बार ओपान जायजे म्हण, बार ओपान जावन जो म्हणून कालेंगी गोत्तू ना. सडन पावस येवचे बरी जालें, गडगडो जगलाणे मारलें, एक गडगडो बाराकत पडलो. बार सगळें उलपून गेलें. आतां तें बार ओपन केल्लो ओनरा पळय, ताका करेक्ट कळ्ळें की हें जालें कोणा निमती, मागण्या निमतींत. हांचेर हांव केस घालता म्हणून कोर्टाक गेलो. ताणी मागोवन म्हज्या बाराक उजो पडचे बरी केलें. आतां केस पडल्या मागीर देवा कडेन मागोवन जाताय. वकिलाक दर्जेत न्ही. ताणी वकिलाक धरलें, ह्या मागण्या पंगडाच्यांनी वकिलाक धरलें. आतां जज म्हणालो, तुमचे वयर एक बदलाम आयला, तुमी तें बार उलपोवन वचोंक मागणें केलां की तुमींत कारण. लॉर्ड, हें आमी केल्लें न्ही, आमकां आनी ताका संबंद ना. आमकां आमच्या मागण्यान तें उलपोवन गेला म्हणून आमी ओपून काडून घेवंक आमी तयार ना. गडगडो पडलो उलपाना, ते आमच्या मागण्यान उलपोवन गेले म्हणून सांगून तुमी आमचेर बदलाम गेल्यार आमी ओपून काडून घेवंक साध्य ना. जज्जाक बारी एक हें जालें, आश्चर्य जालें. अरे, 1200 ओनार मागण्याक पावार म्हूण केस दिल्या. मागणें करतले मनशा त्या मागण्याक पावर ना म्हणून ती सांगतात. पळया, 1200 ओनर मागणें केल्ल्यान म्हजें बाराक उजो पडलो म्हणून तोने केस दिले. हांगा तें बार रावोजे म्हणून मागणें केल्लें, गडगडो पडल्या उपरांत म्हाका आनी त्या मागण्याक संबंध ना म्हणून ताणी निसरोन काणी गेले. प्रेज द लॉर्ड. सबारपुटी आमच्या जिणयेंत अशेंत घडटा, आमच्या जिणयेंत अशेंत घडटा. आमकां मागण्याक एक सकत आसा म्हणून ओपून काणी घेवंक आयच्या दिसांनी बारी कश्ट जाल्यात. कित्याक म्हळ्यार आमकां सकडी आसा, आमकां काम आसा, जेवंक आसा, खावंक आसा, सकडी आसा. पयलें पुरा मलगडी मनशां, आमच्या मलगडी मनशां 8 वरां मुसोर गाद्यांत काम केल्यार मागीर येवन आल्तारी मुखार दिंबी घालताली. आतां नायट ड्युटी, डे ड्युटी म्हणून म्हाका मम्मी आय एम टायर्ड या आय एम टायर्ड हांव न्हिदतां, काम केलां, देवाचो उडास नाका. आज उणो जावन येता, देवाचो उडास उणो जावन येता. आमी हर एकली आमच्या सक्तेचेरत, आमच्या बुदवंतकायेचेरत आमी पातयेवन आसा. आज पळया, जेजू त्या मोन्या जेवसाराक गुण करता. आतां एक मनीस बरो जाल्यार देवाक आमी अर्गंदी जैगी नाका, अर्गंदी जय. पूण हर एक असर्य आमच्या जिवितांत घडता आसतना 2 रितींनी ते आमी पळयता. तांत कितें उण आसा गे म्हूण पळयता आनी कितें बरें आसा म्हूण पळयता. इवन आमी शर्माव दितना तशेंच आज तांतू खालें बरेंपण जाता, आमच्या जिणयेक लागू करिये तिगी म्हणून पळोवच्या बदलाक कमेंट घालचे चड. कमेंट तें बऱ्याक सांगलां वायट ना आनी एक दृश्टीन पळोवचें, आनी एक दृश्टीन पळोवचें. कित्याक म्हळ्यार तांकां 1 घंट्याचो शर्माव आयकूंक नाका, पुरा शॉर्ट्स जाय आयच्या दिसा. शॉर्ट्स ल्हान एक, कित्याक म्हळ्यार 10 मिनटां शर्मावांत तुमची मोत अल्तारी कुशीन दवरची कश्टांची.
एका घंटेचो शर्माव 1.5 घंटेचो शर्माव 2 घंटेचो शर्माव आमी रितीरेनी दिता म्हळ्यार ते 2 घंटे तुमची मोत आमचे कुशीन दवरी जय जाल्यार मोदें मोदें ताका रिलेट जाल्ले एक ल्हान एक आसो म्हणी जाय जे आमी सिरियस जाल्यार पावना देव आसो नजो म्हणना सिरियस पूण आमचे थोडे आतां तांकां दुसऱ्यांक कांय काम ना खंय आसा तेंच कट्ट केलें कित्याक म्हळ्यार तें कट्ट करून घालें शॉर्ट्स म्हणून घालें आयला ऑनलायनीर तुमकां मोडा गी सगळो शर्माव ऐका त्या दाळा मुखार फाटीं कितें सांगलां खंयच्या संदेशा पासत हें सांगलां करेक्ट कळटा कित्याक म्हळ्यार हांवें म्हजे कडेन फेसबुकी ना इंस्टाग्रामी ना कांय ना इतलें पुरो कमेंट घालचे सोर आमचे व्हडले व्हडले काले नेणारी मनीस एक डायरेक्ट कॉल करून म्हजे कडेन उलोवन इसार येताले कालें पदाराचो अर्थ काले की म्हणून तांकां तें पळोवन वचोंक ना तांकां वट्ट कोक्के घाल्यार जालें कित्याक अर्थ जायना देवाचे उतर जेजूय वापारीनींत उलयलो वय की न्ही जेजूय लोकांक तें समजूंक जाय जाल्यार देवाचे उतर वापारीनींत उलयलो आज देवाचे उतर वय्या म्हण काडून गेल्यार तुमी खंयी हांगा कुंदापुरा वचोन मागीर थंय मसले मार्केटाक वचोन वापस येतात हांगा म्हजे सांगात रावनांत देवाचे उतर सांगात रावनांत तुमी म्हणटा आसतना 2 रितींनी ते पळयत भवर्थच्या दोळ्यांनी तुमी पळयत ना ताका कालें कोक्कें घालूंक मेळटा गी तेंय पळयत आज आईच्या वाचपांत तशेंच जालें पळया आईच्या वाचपांत तशेंच जालें फरिसेवांक सक्कडी कळीत आसलें मेसाया येता तो आमचे समाज सुस्थिते काडटा पिडा बरी करता गुण करता देवाचो पोत संवसाराक येताना हें सक्कडी घडटा म्हणून कोणाक कळीत आसलें फरिसेवांक कळीत आसलें कित्याक तांणी देवाचें उतर वाचलें देवाचें उतर वाचलें तांकां हर एकी गणितांक कळीत आसलें पूण जेजू केदाळा सरयां केलें गी तांणी पातयेवंक इन्कार केलें ताका कोडी काडल्यो न्ही आसतना पातयेवंक इन्कार केलें हे सामान्य मनीस ते जेजू सांगातात गेले लोक हिंडांनी जेजूच्या फाटल्यान गेलो आता जेजूक ते म्हणटात जेवंसराच्या बोळान तो जेवंसर धांवडायता साध्य घी ना साध्य जायना कित्याक म्हळ्यार देवाचें उतर सांगता जेवंसर उलयता जेजू कडेन तूं आमकां नाश करूंक आयलो गी आतां जेवंसर असो मुखेली आसा जाल्यार जेवंसरांनी सॅल्यूट मारी जाल्लें वय की न्ही जेजू मुखार तूं देवाचो पूत म्हणून सांगूंक नजो आसलें आमच्या दुनिया तूं ताचे भितर आसून आमकांच नाश करूंक आयला गी म्हणून जाल्लें म्हणलें तांणी ना एका काळार तूं आमकां नाश करताय म्हणून कळीत आसा पूण आतांत कित्याक आमकां नाश करूंक आयलाय तूं देवाचो पूत म्हूण आमकां कळीत आसा पूण देवान जेजून तांकां उलोवंक सोडूंक ना म्हणून देवाचें उतर आमकां सांगता ते देखून मोगाच्या भावांनी भयणीनो 2025 वर्सां आदीं देवान आसर्यां करता आसतना पातयेवंक इन्कार केल्ले मनीस त्या दाळाय आसले आतांय आमच्या मदगात आसात आमच्या मदगात आसात पळया तुमी ल्हानपणांतावन येदोळ म्हणसर कितल्या मिसांनी भाग घेतला लेक आसाय कितले कुंगार तुमी काणगेल्यात कितल्या सक्रामेंताच्या आराधनान तुमी भाग घेतला कितले कुंसार तुमी जाल्यात जर आमकां आंतू गुंड बवाडता आसलो जाल्यार आमी सक्कडी संकुचित जावन रावते नातल्ले संकुचित आमच्यात गुडा भितर पळया तुमच्यात गुडा भितर तुमी रावताना तुमकां मोल उणें अंटून रावल्यार पळय मोल उणें पातळ जावन विस्तार जाल्यार मोल चड ल्हान एक उदाहरण दिवचें जाल्यार तुमी घरा पुरो इडली केल्या न्ही इडली आतां एक इडली करूंक कितलें पीठ जाय एक स्पून पळय की न्ही एक स्पून पीठ
आता ते 1 स्पून पीठ इडल्याच्या आयदना घाल्यार इडली घट्ट जावन रावतात इंत पळय गी एका इडल्याचें मोल कितलें तें तुमी खंयच्या हॉटेलांत खातात गी ताचेर होंदोन आसता थोड्या हॉटेलांनी एकलो एक बूक काण घेवन येता पळय गे पस्ती सारता तुमकां कालें जाय म्हणून तुमी इडली सांबार म्हळ्यार तो बरोवन काण घेवन वचून 15 मिनटां उपरांत मागीर इडली येता बरोवन काण घेवंक एकलो इडली हाडूंक एकलो प्लेट काडूंक एकलो बिल दिवंक आनी एकलो कॅश काण घेवंक आनी एकलो जाल्यार त्या इडलेक 10 रुपये ओके तेंत एका हॉटेलाक तुमी येतात तोच येता कालें जाय इडली सांबार ಒಂದು ಇಡ್ಲಿ ಸಾಂಬಾರ್ म्हूण सांगून तोच भितर वचून तोच इडली सांबार घालून परत्यान तुमकां हण्ण दिवन तुमी केल्या उपरांत ती प्लेट काण घेवन भितर वचून परत्यान हात पुसून परत्यान कॅशराच्या टेबलाक येवन बसून तुमचे कडेन पयशे काडून येता जाल्यार 5 रुपये एका इडलेक 5 रुपये आतां तेंत एक दोई इडले गल्ल्यांत पीठ कायलीर वतून पातळ केल्यार 75 रुपये कळ्ळें गी तेंत पीठ इडली केल्ल्यांत पीठ पातळ कर विस्तार केल्यार ताका 75 रुपये दावणगेरे बेण्णे दोसे खंय म्हणी केल्यार 110 रुपये पळय तेंत पीठ आमची जिणी तितली तुमी मोजें कुटुंब इतलें संकुचित जावन रावल्यार आमकां मोल तितलेंच आसता आमी विस्तार जावन गेल्यार मनशापणान आमी आमची जिणी समाजेंत जियोंक प्रयत्न केल्यार मोल चड जाता विस्तार जावंक इल्ले कश्ट आसात वय की न्ही तें एक दोय पीठ तितलें विस्तार करी जे जाल्यार ताकाय नॅक आसचे सकाळांकी जायना सकाळांचे तुमी कशें केल्यार अर्दें पीठ तुमच्या दोयेक लागून पाटी येता थोड्यांनी ट्राय केलां तें वय ट्राय केलां थोड्यांनी थंय लगींत पोळो करच्या लगींत पळोवन तो कशें घालता म्हूण पळोवन अशें करूंक हें केलां तुमी घरा वचून केल्ल्या क्षणा सगळें पीठ दोयेंतच ताकाय नॅक आसा तशेंच विस्तार जावं की आमकां सकड संबंदी आमी आसा करूंक आसा नातल्यार विस्तार जावंक आमच्यान जायना म्हज्या इतल्याकच ल्हान बांयत आसल्या माणक्या बरींत जावन आसल्यार विस्तार जावंक जायना त्या देखून तूं पळया जेजू आजच्या वांजेलांत म्हणटा समाजेंत समस्या आसात समाजेंत तोंदरे आसात ते सम करचे व्यक्ती जाय बेळें जायतें आसा पूण वावराडी थोडेच पूरा संकुचित मनोभावानंत आसचे म्हाका कितें मेळटा आनी तो आमकां कितें मेळटा म्हणून चिंतेत आसचे विस्तार जावंक कोणायकी नाका कोण विस्तार जावंक प्रयत्न करता गी ताका कोक्के घालचे मनीस आसता दोयेक पीठ लागले बरेंत विस्तार जावंक सोडनात उक्तें मौन आमचे कडेन ना नातल्यार मोगाच्या भावांनी भयणीनो आमी चिंतया आमी पारिजवाच्या मेंटॅलिटीत आमी काण घेवन कोक्के घालनंत गेल्यार आमचे क्रिस्तांव समाज खंय वाडटा कोणाकी आमी वयर येवंक सोडना कोणाकी वयर येवंक सोडना जाल्यार ह्या पारिजवांची बुद्दत आमकां येयली आमी खंय संतोश पावना कोण वयर आयल्यार आमी संतोश पावना त्या देखून जेजू म्हणटा पळया वावराडी जाय त्या देखून देवा लागी मागा चिंतून पळया आमी आमचो भावार्थ आमकां समा करूंक जावंक ना जाल्यार जेजू थंय आमी कितली पातयेणी दवरल्या कित्याक म्हळ्यार चिंता पळया आमी इतली सकड मिसाच्या बलिदानाक आमी भाग घेता न्ही गी कुमसार जाता कुमगार काण घेता नोवेनांत भाग घेता पूण आमची बूद आनी चेंज जावंक ना न्ही आमी बेटयली मिसाची बलिदानां खाली बायल्या देखीक मात्र आमकां भितरल्यान ती लागोंक नांत ह्या पावसिल्या दिसांनी पळया पावस येता सकड खोले थंड जातात
वय की न्ही पूण आळवाचे खोले ना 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 कितलो पावस आयल्यार सुकेत आसतात सुकेत आसतात कित्याक म्हळ्यार लागाना तांकां उदक आमकांय तशेंच आज आमची आराधना आमची मिसां ती सादांची इतली जावन गेल्यांतगी आमी खंयगी आसता मिसाच्या बलिदानान एक कडेन आसता सदांय मिसाक येता सदांय सक्रामेंत काण घेता पूण आमच्या किसड देव बायल्या लोकांक आपडता बतागी ना बायल्या लोकांक आपडता तांच्या जिणेंत आसर्यां घडटात तांची जिणी परिवर्तन जाती आसता आमी असले बरींत आसा कित्याक म्हळ्यार आमी तें आयकल्लें भितर घेवंक ना आमकां आमचें कामां जालीं आमची कोडी काडचेंत जालें न्हय आसतना आमी तें भितर वय आमच्या बऱ्यापणाक म्हणटा आसतना मोगाचें न्हू एक संगत सांगता जाल्यार सक्कडी पाड म्हणून न्ही आतां काजाराच्या जिवितां विशयी आमी उलयता जाल्यार काजाराच्या जिवितांत थोडे अवगुण आसात म्हूण आमी सांगता जाल्यार सक्कडी काजारी मनीस पाड म्हूण अर्थिगी ना तें खंयगी एक वायट आसा ते समा करूंक आसा तसो अर्थ गणगरंजे न्हय आसतना सक्कडी पाडत म्हूण सांगल्यार ना बरें आसा पूण हें बरेंपण आमच्या जिवितांत दाखोवन दिवंक आसा ना जाल्यार परिसेवा पर्यंत जेजू कितलीं आसर्यां करून दी कितलीं आसर्यां करून दी आनी एक कर आनी एक कर आनी एक केल्यार आमी पाती येता म्हणून उंत गेले पूण हे सामान्य मनीस पळया ताणी एक ल्हान आसर्यां देखलेंच जेजूचो पाटलाव करून ते गेले जेजू पाटलाव करून गेले म्हणटा आसतना देव आमकां हर एकल्यांक मोगाच्या भावान आनी भयणीनो समाजेंत नवेंपण हाडूंक आमकां ताणें संवसाराक धाडलां त्या देखून देव म्हणटा पिकावळ येतेस्त आसा सुमार जण समस्यांत आसात तांच्या समस्यांत तांकां भायर काडचे व्यक्ती थोडेच जाल्यात थोडींपूर आमी पळोवन रावचेत हें सामान्य जावन पळय आमच्या क्रिस्तांव इस्कालांनी स्कूल डे आसता वयगी न्ही स्कूल डे स्कूल डेंत स्कूल डेच्या पयले भुरग्यांक पुरा खेळांनी पुरा आसता अकरेक तांकां काले भोवमानां दितात वयगी न्ही आमची क्रिस्तांवची भुरगीं पुरा ताळयो पेटोवंक मात्र मुखार बसोन आपळे भोवमान येताना ताळयो पेटचे LKG फर्स्ट प्लेस अरुण आमची भुरगीं पुरो PhD ताळयो पेटच्यांत PhD आमच्यांक एकल्याक भोवमानांत मेळना ताळयो पेटच्यांत एक्सपर्ट आमी तशें जाता पवार्थाच्या जिणयेंती आमी मिसाच्या बलिदानाक येवंक आमी शर्माव आयकोंक कामेन्स घालोंक आमी पूण असर्यां देखची ताणी पयस आसल्यार देवातान ती पयस आसल्यार असर्यां देखून देवाक अर्गां दिते आसतात त्या देखून आमी चिंतून पळयया कित्याक म्हळ्यार एक मिसाचें बलिदान पुणी म्हाका बदलूंक सोकोंक ना जाल्यार एक शर्माव म्हणी म्हजो जिवीत नव्यान करूंक म्हाका प्रेरण दिवंक ना जाल्यार एक नवें म्हणी सांताच्या जिणयेंत एक गूण म्हणी म्हज्या जिणयेंत हांवें हाडूंक प्रयत्न करूंक ना जाल्यार वेस्ट जाता त्या देखून आमी वावुराडी जावन आसाव आमी मात्र न्ही ह्या संवसारांत कित्याक म्हळ्यार एक बरो येणार म्हणटा क्रिस्तवांनी एक सुरेन सर्गाक वचोंक जायना खंय बिलकुल जायना खंय तुमी सर्गार वचत जाल्यार तुमच्या सगात आनी एकल्याक आपोवन व्हरचेत थोडी चिंतात थोडी गॅरंटी चिंतन आसा म्हाका कांय टेन्शन ना म्हजो घोव आपोवन व्हरता एकल्याक म्हणी आमी परिवर्तन करूंक आसा आमी आयकल्ल्या देवाच्या उतरान आमी स्विकार केल्ल्या एवकरिस्तान आमी भाग्येंतल्या आराधनाद्वारे आमी एकल्याक म्हणी परिवर्तन केल्यार आमचो वावरा पळय तो
जेजूच्या मुखार सफळ जाता. त्या देखून जेजू म्हणटा वावराड्या पासो तो मागोंक प्रयत्न करया. मागशे मात्र न्ही, आमी जेजूच्या शेतांत वावुरचे वावराडी जावया. एक काळ आसलो आमच्या रियेकल्यांच्या घरा आमी एक मागणें करतले, सोमया तुज्या सेवेक आमच्या कुटुंबांत हांव एकल्याक पुणी विंचून काड. पळय की न्ही, देवापणाचें मागणें म्हणटा आसतना आमी मागणें करतले. म्हाका आनी केवड आसा, आतांय करता आमी, आमच्या घरा आतांय करतात. एकल्याक पुणी विंचून काड, एकल्याक पुणी विंचून काड. आतां आमच्या घरचे नाका, शेजारच्या घरच्याक विंचून काड म्हणटात. म्हाका म्हजो पूत जाय, म्हजें दूध जाय, उतर प्रायर म्हाका पळोवंक, तांची जाल्यार वचोन दी. वावराडी उणें जाल्यात. मगाच्यान दीस वेताना संको उणो जाता आसतना आमी आतां वावरूंक आसा. त्या देखून आतां मागणें आमी चेंज करीत. तुज्या शेतांत वावुरसो वावराडी म्हाका कर सोमया. त्या देखून जेजूची असरया आमी हेरांक दिवचे वावराडी जावंक. आमी जेजू तावन आमी घेतिल्ल्या आशिर्वादां आमी हेरांक तें समजून करीतशें देव आमकां आशिर्वादीत करून दी म्हणून ह्या नोवेनांत मागया. आमेन. मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, ह्या पुणशेताक आमी भेट दिल्या. हे भेट दिता आसतना आमची त्या सवा आमची मागणी आमी उखलून काणी घेवन आयल्या आसतना आज ह्या संताच्या मुखांतर देवाक ती आमची मागणी भक्तीपणान आतां आमी उबारया आनी कल्तपणी प्रार्थुया. सर्गीच्या बापा, पवित्र सभा सोलनवरच्या आणि पवित्र सभेक निस्वार्थी सेवा दिवच्या आमच्या पापा साहेबाक, गवळी बापाक, याजकांक, धार्मिकाक राख आनी सांबाळ. तांच्या वावरान तांकां पावतो प्रतिफळ लाभय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या सरकारी अधिकाऱ्यांनी आणि राजकारभाऱ्यांनी सतानितीन आमचो देश चलोवन व्हरूंक भ्रष्टाचार अनेक अन्याय सांडून दुबळ्या धाकट्याच्या गरजाक आदार दिवंक तांकां प्रेरण लाभय म्हूण मागता. आमच्या युवा जाणांनी संवसारी आनी लौकीक संगतीक बोलोवन तांची जिणी होगडाय नासे भागार तुज्या पुता जेजूच्या सुरवातेच्या स्वेरितान तांची जिणी रुपीत करून सर्गीचे राज स्थापन करूंक तांकां कृपा आनी बोळ दी म्हूण मागता. हांगासर जमल्ल्या तुज्या मोगाळ सांत आंतोनीच्या भक्तिकांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. तांची मागणी आनी तेसावां, तांची कंत बेजाराय आनी काळजाचे हास्कार सुस्कार हाडून ह्या पुणशेताक आयल्यात. तांची आशा अपेक्षा सुपळ कर आनी तांकां तुज्या भरपूर आशिर्वादांनी भर म्हूण मागता. शारिरीक आनी मोतीच्या पिड्यान कश्टूंच्या पिडेस्तांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. पिडेसिडांतली तांकां निवार म्हूण मागता. ह्या पुण्यशेताच्या अभिवृद्धीच्या कामाक विविध रितीने आदार दिल्ल्यांचेर आनी उदार मनाच्या दानीचेर तुजो आशिर्वाद घाल आनी 100 तांकां पाटी दी. फुडें जावंकाची बरी कामां शेवटाक पावय म्हूण मागता. ह्या पुणशेताक आमी येताना आमची खासगी इरादे आमी हाडना येयल्या. आमच्या कुटुंबाच्या इराद्यां पासत मागया, संद्यांच्या भलायके पासत मागया. सगळ्यांनी डेंग्यू ताप विस्तारते आसा. देव आम्हा सर्वांक त्या तापांत राखून व्हरून दी. आमच्या कुटुंबाच्या संद्यांक राखून व्हरून दी. सोरपिडा शिडा पयस जावन दी. पावसा निमती जावचे अनावत देव ते उणें करून दी म्हणून मागया. सर्पदोदरा सस्नाच्या देवा, तुजेर आमची पातयेनी दवरून आमची थोडी कल्ती प्रार्थना संतांतोणी मुखांतर तुज्या पांयां तळ आमी समर्पिल्यांत. तुजी कशी वयतर जाल्यार सोम्या हे मागणें तूं मानून घेवन आमकां तुज्या आशिर्वादांनी भर म्हूण तुज्या पुता जेजूचे नांवी हे मागणें आमी करता. आमेन.
Kalsintlo Polamcha Vauraso Upuntungi Bapa Undo Wagumaso Dakalos Kalsintlo Polamcha Vauraso Samci आज भेटता उंड्या वैना संगे दये स्वीकार कर म्हूण मागता बाप्पा तुझे भुरगे उठून तुगे बाप्पा वासो Dakalos Kalsintlo Polamcha Vauraso भाव बहिणीनो मोज्याने तुमचे बलिदान सर्पराधा बापाक मानतात असलेंचा म्हूण मागात तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाकने मेमेक आमचे नक्की पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वस्पर मानून घेऊ सर्पदेवेदरा आणि भोवर्त्या देवा तुझ्या भगवंत चवडासाक वो यज्ञ समर्पण तुझे तोरपण आम्ही ओळखून घेता आणि तुझे मुखांत सरपडून तुका उलो मारता आमच्या गवळ्या काल तुझ्या मोगान जियोन सासनाचे सडवण सोडूंक आमकां फाव कर तुझ्या पुताचे सोचे नावे सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमच्या सवे आसो आमची कालसां उबारुया सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया सर्वेस्पर पवित्र बापा सर्पदोदरांनी सासनाच्या देवा सोर काळी आणि सोर थंय जेजू क्रिस्ता तुझ्या मोगाच्या पुता परबीं आम्ही तुका दिन वाचून फावो वो काही दोन्ही ते सो आणि आमच्या फायद्यासो त्या तुझ्या अनंत शब्दा बरोबर तुवें सगळें रचलें पातकांतली आमकां सोडोवच्या काम स्वतारो करून तुवें ताका पाठयलोय पवित्र आत्म्या वरवीं आमकां मरेचे उदरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो आमचे खातीर कुर्सार आपल्या आत्मविस्तारून ताणें कश्ट मरण सोंसलें आनी मरणाचेर जैत मरण पुन्हा जिवनपण उगडापें केलें अशें ताणें तुजी कुशी पाळली आनी एक पवित्र पर्ज तुका जोडून घेतली देखू देवदूता आनी समेस्त भक्तां सांगाती तुज्या महिमेचें कीर्तन एका स्थाळ्यान आमी गायता बापा खरोच तुम पवित्र तुमच सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावन ती आमकां आमच्या समया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले सुखुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी
ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासोत समर्पूंची. तेसपरी जवान जातस ताणें काल्स घेतली तुका दिन वासून तो मोडलो दिन वासून ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात हे म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें रगत पातकांचें मोगसाण मेळच्याक तुमचे पासोत आनी सुमेस्त मनशां पासोत तें वावरतलें हे म्हज्या उगडासाक करात. बावार्ता सोगट परगटुया बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पण जिवानपणाचो आमी भक्तीपणे उडास कर्तव्य आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवण्याची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी सेवा करूंक आमकां भव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमी सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्या प्रितमेचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या बगेवन बापा जेराल्ड आयसक आमच्या गोळे बापा आनी सगळ्या यासकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुन्हा जिवनपणाचो बरवसो दौरमेले अंत्य आमच्या भाव भयणीची काकुळत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुज्या परजळीत मुखामळ फळोवंक फाव कर. आम्हा सुमेस्तांची दया कर. प्रत्येक जाम या नोवेनाच्या मिसांत भाग्याच्या या भाव भयणीची काकुळत कर. तांची मागणी आयक आनी तांकां आशिर्वादीत कर. अहंकार मर्या देवाच्या माये संगती भगवंतन तान सोर काळी तुका मानवल्यान सगळ्या भक्तां बराबर आमच्या पत्रान संसांत आंतोनी बराबर सस्नाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फाव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता परवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगता त्यास जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. सोम्याच्या शेतांत वावुरचे बळादीक वावुराडी आमी जावंच्याक सोम्यान शिकयलें तें मागणें आतां भक्तीन म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजे कशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आसम कांदी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां दोश आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळ्ळेन पडोवंक दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या बागेन आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्ताचे आनी भरोशान अत्रेकतल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळतीन सोर पातकांतल्यान सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटय. सोम्यान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दमदुता मेळे तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण ज्या पवित्र सभेच्या बाबर्थाचे दिश्ट घालून तुज्या खुशे प्रमाणे तिका शांती देणे एकवटान सांबाळ.
तुझी येताई आणि राजभर चलयताई ससनाच्या ससनाक आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे असो. तुमचे सुवास भाऊ बहिणीनो एकामेकाक शांती दिवया. पळया देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती आ शेळयेच्या जेवणाक आपण मेळ्ळी आमी सुपाकी. सोम्या तुवें म्हजे भितरांचे म्हाका पवना पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमा सोमेस्तान ससनाच्या जिविताक पावून. प्रार्थूया.
सर्पदोदरा देवा तुवें आमकां दिल्ल्या पवित्र जेवणान आमी दोशी जाल्या भगवंत आंतोणीची देख आमच्या दोळ्या मुखार दवरून तुजी सेवा सदां भक्तीन करूंक आनी मोगान आनी सुसुडायन आमच्या भाव भयणीच्या गरजांक पावोवंक आमकां कृपा दी म्हण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे सर्वेस्पर तुमचे सोफे असो सर पदवेदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं वचून येयात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा क्रिस्त तुवें म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयणीनो केरेकटे संत आंतोणीच्या पुणशेताक आयिल्ल्या तुमकां सुमेस्तांक या पुणशेताचो रेक्टर बाप सुनील वेगस हांच्या नांवान मोगाचो येवकार मागता आसतना सुमार 350 वर्षाची चरित्र्या आसच्या ह्या पुणशेताक येवच्या एक भक्तिकांक ताचे विणवणेन देवाचो आदार जोड दिल्लो सांत आंतोण तुमकांय ताच्या आशिर्वादाचो शिवर तुमचेर आनी तुमच्या कुटुंबाचेर पडा अशें आनी सदांच तुमचे पसत विनंती करून दी म्हूण मागता ह्या पुणशेतांत अरियेका मंगळारा सांत आंतोणीचें नोवेन आसा नोवेनाच्या दिसा सकाळी 10 वरार पवित्र सक्रामेंताचे आराधन उपरांत मिसा उपरांत नोवेन उपरांत आयिल्ल्या भक्तिकांक जेवण आसा आनी तशेंच हर एका आयतारा हांगासर सकाळी 10:30 वरार मिसाची वेवस्था आसा ह्या पुणशेतांत भक्तिकांक हेर सेवाई लाभता भुरग्यांक वांजेल रजार कुटुंबाचेर वांजेल रजार आत्मीक समालोचन आनी कुमसारा ही सेवा गरज आसल्यानी फोना मुखांतर सुरवेरस कळोवन येवच्याक विनंती आसा हप्त्यामध्ये कुटुंबा समेत या पंगडाक येवन असलेल्यांक मिसाची गरज आसा जाल्यार जोगती मांडावळ हांगा आमी घालतल्या अशें येतल्यांक येनी सुरवेरस फोना मुखांतर कळोवची गरज म्हूण तुमी समजोवची आनी ह्या पुणशेसांत एक सुसज्जीत धार्मीक स्टॉल आसा हांगा तुमकां पवित्र आशिर्वादीत केल्लें उदक तेल दुंपू कोंता बेंतिन्यो सांत आंतोणीच्यो ल्हान व्हड इमाज्यो जेजूची सुवार्थ बायबल वाती आनी हेर जायत्यो वस्तू मेळटात खंयच्या धार्मीक वस्तूंची गरज आसा जाल्यार मिसा उपरांत तुमी स्टॉलाक भेट दिवची जावन आसा कोणाय की मिसां दिवंक आसात जाल्यार दप्तरांत तुमी ती दिवयेत नोवेनाच्या आनी हेर दिसांच्या मिसाक ₹300 नोवेनाच्या दिसा मुर्दम मिसाक ₹500 हर एका मंगळारा भक्तिकांक दिवच्या जेवणाक प्रायोजक रावोवंक तुमकां एक अवकाश आसा 8,000 दिवन एका दिसाच्या जेवणाक प्रायोजक जावन तुमी रावयेत या तुमच्या तांकी प्रमाणे फुळ्या पाकळी दिवन जेवणा बाबतींत तुमी आदार दिवयेता मोगाशेनो ह्या पुणशेतांत जायती अभिवृद्धीची योजना हाती घेवची आसात तांतून पयलें योजन तुमी पळयतात फाटल्यान निर्गतिकाचो आसरो हे निर्गतिकाचो आसरो पंथाक पावलो जाल्यार सुमार 60 निर्गतिकांक पुंक्याक वस्ती हांगा मेळची वेवस्था आसा म्हळ्यार ही वेवस्था एका हातांत ताळयो पेटल्यार जायना त्या देखून तुमचे हात हाका कुडसल्यार जाता तितलें बेगीन हें काम आमी पंथाक पावयता ह्या योजनाचो आटापची मनवी पत्रां स्टॉलान तुमकां मेळटात तुमी घेयात आनी तुमकां कळीत आसल्यांक ती पावीत कर्ण हें काम जाता तितल्या बेगीन पंथाक पावूंक आदार दियात आयच्या दिसा देवस्तुतेक आदार दिल्ल्यांचो उपकार मागता संगीत दिल्ल्या लॉयड रेबेल्लो गंगोळी हांचो कीर्तन गावन कुमक केल्या रिना मेंडांचो आनी गायन पंगडाचो हांव उपकार मागता Derian sangling to perbaita
येवरत्या संत अंतोनी तुझ्या मागण्या बरोबर मोर्न सुख अनवरान जेवण सार आणि सोर तराची वशाची पिडा पयस सरता म्हणून उडास कर तुझ्या मरेफात पिडेस्तांक भलायकी मेळटा उसांबळ दर्ये थंड जातात बंदिवानाच्यो संकळी तुटून पडतात थोंटे उठून चलतात कुरडे पळयतात केपे आयकतात मोने भायर पडल्यो वस्तू मेळतात ल्हान व्हड तुजे लागीं मागतात ते मागिल्लें सोर तांकां मेळटा तुजे वरवीं आपाया ग्रासार पयस जातात आनी सोरच्या गरजांक तूं पावताय सोर पातेणी तुजेर दवरन तुजी कुमोक मागून इथे व्हडल्या आशेन आमी मागता ते सोर आमकां जोड दी तुजी सदांच केरेकट्टे सांत आंतोनीक मागणे ये केरेकट्टेच्या सर्यागारा पदवाच्या सांत आंतोनी मरिफात तुझी मजत मागून या पुणशेत्या कायल्या सोर भक्तिकांक तूं पावयताय तांची मागणी आयकताय आनी तांचे कश्ट हाळू करताय सबार जाती खातीरचो लोक येवन तुजे लागीं मागता आनी गरजांक पावताय देवान तुका दिल्ल्या सबार देण्या पैकी असर्याचे देणे विशेष या असरेच्या सक्तेन सोर गरजांक पाव आनी तुजे लागीं मागता सकड आमी बसया ते सवा ये पुरीन जावन आसात बरी भलायकी मेळोवंक गुमती दूख ती निवरावंक भुरग्यांक शिकाप बरें करून शिकोवंक मोतीक जाणवाय आनी समजणी मेळोवंक कुटुंबाचेर बेसांव पडोवंक हाडाक पडल्लो बुराक बरो जावंक लंडनाची व्हिसा मेळोवंक करूंक वेचें काम बऱ्यान संपोवन फाटीं येवंक मोबायलांतावन आनी वायट संगतेतावन सुटका मेळोवंक शिप्पार काम मेळोवंक बऱ्या रितीन खासर जावंक उंचलें शिकाप बऱ्यान जावंक बरो फुडार मेळोवंक इतल्यांत बिकाळ जीवदाळी येना जावंक भुरग्याचें देणें फावो जावंक आयकनातले कान सारको आयकूंक बरी सैरीक मेळोवंक युरोपांत काम मेळोवंक जागो बऱ्या मोलाक विकून वचोवंक मेळोवंक अशें प्रमोशन मेळोवंक हात पांयांच्या बोटांक जावचे फंगस पयस जावंक लिव्हर ट्रान्सप्लांटेशन करची गरज नासतनाच वखदांच भलायकी मेळोवंक पांयाक जाल्ले इन्फेक्शन सारकें जावंक कॅन्सराची पिडा गूण जावंक तोंडा वयले एलर्जी काती वयली एलर्जी गूण जावन तोंड आनी कात नितळ जावंक शिकपा खातीर ऑस्ट्रेलियाक करचें पयण बऱ्या रितीन जावंक आनी बऱ्या रितीन शिकप तें शिकोवंक शिरांची दूख गूण जावंक आनी मेल्ली शीर बरी जावंक शिकोवंक अर्थ जावंक शिकल्ले शिकोवन बऱ्या फुडाराक पावोवंक ताप शेळ गूण जावन बरी भलायकी मेळोवंक फायल्स आनी शुगर बरें जावंक घरा वचोवंक वाट मेळोवंक स्वतंत्र बिझनेस करच्याक वाट दिसोवंक जाग्याक वेची वाट उक्ती जावंक परगवांत आशिल्ल्यांक बरी भलायकी मेळोवंक काम करतल्यांक बरो सांबाळ मेळोवंक कुटुंबांत शांत समाधान आनी संतोष आसोवंक युरोपाक वेचाक फ्लायट तिकेट मेळोवंक घरांत आयिल्ले वाळत पयस वचोवंक पांय दूख आनी गांठी दूख पयस जावंक लंडनाची स्टुडंट विजा प्रोसेस बऱ्यान जावंक कोलेस्ट्रॉल उणें जावन ब्रिदींग समस्ये सारके जावंक काळजाचे ब्लॉक वचोवंक कुटुंबांत एक बरो येजाक फावो जावंक बरें काम मेळोवंक काजर जावंक मतीक उजवाड मेळोवंक स्ट्रोक गूण जावन सारकें चलोवंक जावंक घरचें रीण फारीक जावंक पयस वचोवंक बँकींग परिक्षा बऱ्यान जावन प्रमोशन जावंक असचें सगळीं कामां कांयच वायट नासतना बरें जावंक कुटुंबाचे समस्ये परिहार जावंक सोर गरजांनी आदार मेळोवंक SSLC परिक्षेंत बरे मार्क मेळोवंक पावसा वरवीं कितेंच लुकसाण जायना जावंक बिल्डरान घराची दस्तवेद बेगीनच फावो करूंक दिवंक आसचे पयशे बेगीनच पाटी मेळोवंक लिव्हराची पिडा गूण जावंक UK वेचें ट्रिप बऱ्यान जावंक
आता आमचे दोळे दांप्या आमची गुरसोई सांत आंतोनीच्या मोजतीक आमी समर्पण करून नव्यान मुखार सुया. यो आमच्यो सोर गोरसो देवा आमच्या बापाच्या पायांतळीतून दवर तुझ्या मोगाळ मिनीत ककुळतीन देव आमची मागणी स्वीकार करून दी. सोर कश्टांतले विघ्नांतले अनवरांतले पिडे शिड्यांतले वायटांतले आमकां निवारून दी. अशें तुजे थंय मेळिल्ल्या उपकारा परिफात सोर पदवेदारा देवाक तुज्या पुता जेजूक आनी पवित्र आत्म्याक महिमा जावं दी. आमेन. संत अंतोणी आमचे पसत विनंती कर. प्रार्थुया. सर पदवेदारा देवा तू एकलोच विचित्राने जप करताय. आम्ही तुझ्याकडे प्रार्थना मागता. तुझा सेवक संत अंतोनीची जीभ त्याच्या मरणा उपरांत जशी कुसान असताना सांभाळली तशी आम्ही तुझ्या पुण्यावरवी देखीवरती सदांकाल तुका होगळाप दिवंक आनी वर्णूंक आमकां फावो कर. पिडेस्तां पसत मागया. सोम्याचे नबी आमचो आथा सोम्या दयेन आयक आमचे मागणे. सर्वेस्पर तुमचे सोफे आसूं. प्रार्थुया. सर पदवेदारा आनी ससन देवा तुझी गुण करची सकत पिडेस्तांनी वतून कष्टांच्या तुझ्या भुरग्यांक तू आशीर्वादित करताय आणि व्हडा मोगान सांभाळताय. या तुझ्या विश्वासी साखराचेर तू दयाळ दीस घाल. सोर बांदपद असले तांकां सोडय. मोतीची आनी कुडीची सोर दूख तांचे तावन पयस कर. तुझ्या कुणीत काकुळतीचेर पातयेवन आयिल्ल्यांक तांकां तुझ्या पदवाच्या भगवंत अंतोनीच्या मजतीन कुडी आत्म्याची भलायकी लाभय. या पुणशेतांत तुझे दैवीक सवास संतोष तांकां समाधान तांकां मेळ्ळें म्हणली दादोसकाय तांची जावं दी. अशें शांती जोडुल्ली ती तुजी साखरां जेजू क्रिस्ताचे शिकवण्यांनी देखी प्रकार चलोवन तुजो मोग आनी बरेपण पासारची खरी भक्तिवंतान जावन जियोवचे आनी तांकां महिमा दिवचे भाग तांकां फावो कर. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. सोमी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे आसून तुमकां संरक्षण करूं. तुमचे भितर तो रावोन तुमकां सांबाळूं. तुमच्या मुखल्यान तो रावोन तुमकां वाट व्हरून तुमच्या फाटल्यान तो रावोन तुमकां राखूं. तुमच्या वयर तो रावोन तुमकां आशीर्वाद दिवं. सर पदवेदार देवा बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशीर्वाद तुमचेर देवूं आनी सदांकाल तुमचेर रावो. सकड उबी रावया. आतां आमी सेवकेच्या जेवणाचेर आनी हें जेवण आमकां फावो केल्ल्या दानीचेर सर्वेस्पराचो आशीर्वाद आतां आमी मागया. सर पदवेदारा देवा या पुणशेताक आज आमी भेट दिल्या आसतना तुवें आमकां हांगासर हाडिल्ल्याक तुका अर्गां अर्दान स्तुती महिमा दिवन आत्मीक भूक आमची तुज्या उतराद्वारी मिसाच्या बलिदानाद्वारी सक्रमेंताद्वारी तुवें बगयलें आसतना आमकां आशीर्वादीत केलें आसतना आमच्या कुडीक आतां आमी तयार केल्लें जेवण तुज्या हाती आमी समर्पित करता. हें जेवण तयार केल्ल्यांचेर तुजें आशीर्वाद घाल आनी प्रत्येक जावन ह्या जेवणा बाबतींत दान दिल्ल्या कुटुंबाचेर तुजे दैवीक आशीर्वाद घाल म्हूण मागता आसतना सोम्या जेजू तांचो त्याग तांकां 100 वांट्यांनी फळ दिवन दी आनी हें जेवण आमी आमच्या हातांत स्वीकार करता आसतना आमकांय दिवचें म्हण दी आनी तें आमकां वाडलेलें जेवण योग्य रितीन सेवंक पाड करिनासतना सेवंक जाय असली कृपा आमकां लाभय. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो ह्या जेवणाचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. तुझ्या पावलांनी सलो क्रिस्ता सारखी जाव धाड माणसा सारखी धाड बाबा. तुझ्या पावलांनी सलो क्रिस्ता सारखी जाव धाड माणसा
सर्गीतान बापा थोड्या भावार्थाचा हुशार प्रसंग गरजेवंतांक दिले फिरा सोवादा उतरान देखीन तोवड क्रिस्ता परगटना उर्बागी क्रिस्ता दिया पडा नमन तुका सांतांतून बघता तुझी देख वाटेक उजवाड वाढत्या तुझ्या पावलांनी चलो क्रिस्ता सारखी धाड माझं सर्गीतान बापा तुझ्या पावलांनी चलो क्रिस्ता सारखी